फाटले 4-5 दीस पयलू द वॉयस चॅनल्स हेणी एक इशू हायलायट केलो की सस्पेक्टेड केसी हांगसर इन्क्रीज जाता म्हणून. सो जे हेल्थ डिपार्टमेंट हांगसर फाटली 3 वर्सां कंटिन्यू नजर दवरून आशिल्ले आनी बरें काम करताले आनी ते एवरी एप्रील मे म्हयन्याक कशें कंट्रोल करपाचें हे फाटले 3 वर्सां जे आशिल्ले ऑफिसरान तांकां खबर आशिल्ली आनी ते बरें काम करताले कशी कंट्रोल हाडपाच्यो आनी तेंचें सोल्युशन कशें हाडपाचें आनी करपाचें हें पंचायतीचें काम आशिल्लें. पूण हेल्थ डिपार्टमेंट हांगसर बरें काम करताले तांकां हांगसर ट्रान्सफर मारल्या गव्हर्मेंटान. हितून भितर लोकांचो आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाचो मिसअंडरस्टँडींग आनी अंडरस्टँडींग जालें की हांगसर जे बरें काम करताले की तांकां ट्रान्सफर आनी जे काम कांयच करना असले पंच मेंबर आहा जे लोकांनी तांकां निवडून हाडलेले आहा ते फक्त खुर्ची तापयता. एक्चुअली तेंची हें काम आशिल्ली ड्युटी आशिल्ली की फाटली 3 वर्सां ह्या स्पॉटार दत्तगड ह्या गांवा स्पॉटार एवरी एप्रील आनी मे म्हयन्या ह्यो सस्पेक्टेड केसीस जाता ते कंट्रोल ते हाडूं शकना पंचायती मंडळ. ही एक बरी वायट गजाल आसा की सरकारान जे बरें काम करता तांकां एप्रिशिएट करप आशिल्लें. जे पंच मेंबर आनी पंचायत हांगसर काम काय करिना तेंचेर एक्शन घेवप आशिल्लें सरकारान. हेल्थ ऑफिसर अन्याय करता की बरें काम करता तांकां ट्रान्सफरी मारता आनी तांकां हांगसर फाटली 3 वर्सां एक्सपिरियन्स आयलो. जो स्पॉट आहा दत्तगड ह्या गांवां वैद्यनगर ह्या गांवांक डेंग्यू केसीस कशी लागून कित्याक लागून जाता त्यो. सो ते अवेरनेस करताले की उदक स्टोर करून न दिवचें. पूण पंचायत हांगसर कांय एक्शन घेना की लोकांक उदक डे बाय डे मेळची म्हणून. सो एक्सपिरियन्स हेल्थ ऑफिसर नाशिल्ल्या कारणान फुडल्या वर्सा केसी वाडटल्यो अशें दिसता तुमकां? हे गॅरंटेड आसा कित्याक जे फाटली 3 वर्सां हेल्थ डिपार्टमेंट ऑफिसर आहा तांकां स्पॉट खबर आयला आनी तांकां गांव खबर आहा तांकां ती एरिया खबर आहा. आतां न्यू ऑफिसर येयल्ले कारणान तांकां ते स्पॉट आनी त्यो गांवाची परिस्थिती कांयच कळपाना. हेल्थ सेंटरान गेले कांय दिसा पयलीं सस्पेक्टेड डेंग्यू केसीस सापडलेल्यो. तितून अदीक तर केसीस आशिल्ल्यो त्यो दत्तगड ह्या भागान. पूण जेन्ना ह्यो सस्पेक्टेड केसीस द वॉयस ह्या चॅनलान उगडकीस हाडल्यो आनी तेजे नंतर ज्यो घडामोडी घडल्यो त्यो धक्कादायक आसा. कारण गेली 3-4 वर्सां जालीं जे दत्तगड भागांत लक्ष दिवन आशिल्ले हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर स्मिता पार्सेकर यांची तात्काळ बदली जाल्ली आसा. त्याच बरोबर जे सॅनिटरी इन्स्पेक्टर मनोज नायक आसा त्यांची बदली करपाचो प्रोसेस सुरू आसा. सो धक्कादायक प्रकार आयकून सद्याक लोकां मदीं एक सरकारा बद्दल नाराजी व्यक्त केली वयता. कारण दत्तगड भागांत एप्रील आनी मे म्हयन्यांत उदकाचो जो सोर्स आसा तो नाशिल्ल्या कारणान ह्या स्थानीक लोकांक उदक टँकरांनी खर्च करून हाडचें पडटा आनी हे उदक हे लोक उडोवपाक दिना. जेन्ना 3-4 दिसा पयलीं जेन्ना ह्यो केसीस सस्पेक्टेड केसीस सापडल्यो तेन्ना हेल्थ ऑफिसराचे जे स्टाफ आसा ते वचून थंय उदक उडोवपाक लागले. जे जेंकां जंतू सापडले ते उदक जेन्ना भायर उडोवपाक लागले तेन्ना हांगा वाद निर्माण जाल्लो आसा. पूण सरकाराचे जे लोकप्रतिनिधी आसा तेंच्यांनी हांगा जे काम करपाक जाय तें काम केलें नाशिल्ल्या कारणान हांगा ह्यो डेंग्यूची केसीस दर वर्सा सापडटात आनी तेजो परिणाम जे बरें काम करपी आसात ते सरकारी ऑफिसरांक भोगचो पडटा. सो सरकारान जे तात्काळ आसा बदली केल्ली आसा डॉक्टर स्मिता पार्सेकर यांची. सो हेचे बद्दल सद्याक बेतोडा आनी फोंडा परिसरांत सरकारा बद्दल नाराजी व्यक्त केली वयता. द वॉयस खातीर बेतोडेच्यान स्वप्नीश च्यारी. The Voice for Goy.